ऑथेंटिक गोवन होममेडाचे आज आमी प्रॉन्स कटलेट सुंगटाचे दांगर कशे करपाचे ते पळोवन घेऊया। हे दांगर करपाक आमकां जे साहित्य लागतले, चला तर सगळ्यांत पयली ते पळोवन घेऊया। सुंगटाचे दांगर करपाक आमकां सगळ्यांत पयली लागतली ती ही बारीक सुंगटां, जी हांवें हांगा उजरावन धुवून घेतल्या। ताजे नंतर आमकां जे लागतले ते आसा बटाट, उकडिल्ले बटाट। हांगा हांवें हे 3 बटाटां घेतल्या ढाकली। हे बटाट आमी घेवप आसता कित्याक तर बायंडींग जाता कटलेटांक बरें। मागीर आमकां लागतलो तो एक व्हडलो कांदो बारीक शिनिल्लो। ताजे मागीर आमकां जे साहित्य पळय लागतले ते आसा 2 मिरसांगो अश्यो बारीक शिनिल्ल्यो, 1 व्हडले कुलेर आले लसणीची पेस्ट, जी हांवें आले, लसूण, कोथमिरेचो पालो आनी मिरसांगो घालून केल्ली आसा। मागीर आमकां लागतलो तो 1 कुलेर चिकन मसालो, 1/2 कुलेर हळदी पिठो, कोथमिरेचो पालो आनी रुची प्रमाणे मीठ। चला तर आतां आमी हे दांगर कशे करया ते पळोवया। चला तर आतां आमी कशे करपाचे ते पळोवया। हे पळयात, हांवें हे बटाट जे उकडून घेतिल्ले पळय ते अशे मॅश करून घेतला। आतां तातूंत आमी सगळ्यांत पयलीं ही सुंगटां घेतिल्ली पळय तीं घालया। सुंगटां घालीं, मागीर कांदो घालया। आतां कांदो घालतकीर आतां आमी ही आले लसणीची पेस्ट घालया, मागीर चिकन मसालो, हळदी पिठो, मिरसांगो आनी कोथमिरेचो पालो। हे सगळें जशें घालून जालें न्ही की मागीर रुची प्रमाणे मीठ घालपाचे। आनी हे सगळें जे साहित्य आसा पळय ते सारके हातान एकठांय करून सारके बरें मिक्स करूंक जाय। आनी एकदां जशें सारकें मिक्स केलें न्ही की मागीर तें वरभर फ्रिजान धांपून दवरपाचें, फ्राय करचें पयलीं। कित्याक तर ताका मागीर बरो मॅरिनेशन जाता आनी रुचूय बरी येता। सगळें साहित्य एकमेका मदीं बरें मेळून येता। आतां पळयात, आमचें हें साहित्य सारकें मिक्स जाल्लें आसा। आतां हें आमी अशें धांपून 1 वर फ्रिजान दवरया, मागीर तळपाक दिवया। हें पळयात, आतां हें आमी जें वरभर पयलीं जें फ्रिजान दवरिल्लें पळय वोदो मिश्रण करून, तें आतां बरें तयार जाल्लें आसा, जें हांवें आतां 20 मिनटां पयलीं भायर काडिल्लें। आतां आमी हाचे ल्हान ल्हान दांगर करया। इतलोसो लागतलो हे घेवपाचो हातान, सारको बरो अशे हे गुळे करून दुसरे हातार घेवन अशे सारको चिपोवन घेवन पयली सगळे तयार करून घेवपाचे। पळय हांगा तुमकां दिसता हांवें हें केल्लें आसा। सारकें करून सगळें पयलीं घेवपाचें आनी मागीर तळपाक सुरवात करपाची। आतां आमी दांगर तळपाक सुरवात करया। सगळ्यांत पयलीं आमी गॅस पेटोवन घेवया आनी तवो मातसो गरम जावपाक लागलो। आतां तवो आमचो गरम जातसर आमी हें आमी पळय जें दांगर केल्लें आसा ताका रवो लावन घेवया। रवो सारको सगळे सायडींतल्यान सारको असो वेवस्थीत लावन घेवपाक जाय। म्हणटकर कितें जाता, रवो सारको लागलो म्हणटकर ते दांगर जे आसा पळय सुंगटाचे प्रॉन्स कटलेट ते बरे कुरकुरीत जाता। आनी हे जे पळय दांगर आसा न्ही सुंगटाचे, हे फक्त आमकां व्हडल्यांकूच न्ही तर भुरग्यांकूय खूब आवडटा।
आनी सगळ्यांकूच ते खावपाक बरं लागता. पळयात आमचे आता हे असो रवो सगळ्याक लावून जाल्लो आसा. चला तर आता आमी तवो तापला आमचो तेल घालून तळपाक घेऊया. आता पळयात आमचो तवो तापिल्लो आसा. आता आमी ताचेर तेल घालून घेऊया. आता पळयात आमचे तेल तापिल्ले आसा. आता आमी तातून एक एक करून डांगर सोडया. आता पळयात आमचे हे डांगर जाल्ले आसा. आता आमी हे परतून घेऊया. हे पळय एक सायड जाल्ली आसा, तुमकां दिसता हाजो कलर बदल्ला पळय. अशे आमी हे सगळे बरे परतून घेऊया. कोणाकूय जर तुमकां पयले खेप बी करता आनी अशें परतुपाक जर त्रास जाता न्ही जाल्यार स्पूनाचोय हेल्प घेतल्यार जाता. आता पळयात आमचे हे डांगर प्रॉन्स कटलेट जाल्ले आसा. आता आमी गॅस बंद करया आनी ते मातशे अशे देगेक काडून घेवया. देगेक काडले की कितें जाता, तेल निस्तरता. जे पळय एक्सेस ऑयल आसता ते निस्तरता. आमचे आता हे तेल देविल्ले आसा. आता आमी हे सारके एका पेपरार काढून घेऊया. आता आमचे डांगर तयार आसा. आता आमी ते एका प्लेटीर काढून घेऊया. आनी तुम्ही हे डांगर मात मुद्दम करून पळयात आनी कशे लागले ते म्हाका कमेंट बॉक्सांत पळोवपाक मात विसरू नाकात. तुमकां जर म्हजो व्हिडियो आवडला जाल्यार लायक बटन प्रेस करात आनी शेअर करात. आनी जर तुमी नवी आसा जाल्यार म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात.